आज रागीचे चपाती केल्यात. कंचनचं चपातीचें पीठ यूज करनासतना जस्ट रागीचें पीठ यूज करना कितले सॉफ्ट जाल्यात पळयात तुमी हांगा. रागीचे चपाती करूंक ह्या एका बाउलाचें मेजरमेंट हांव काडून घेता. ह्या बाउलांत 2 कपां उदक उन करूंक दवरता. ताका इल्लेशें मीठ घालता. उदक उन जाल्लेंत हाका 2 कप रागीचें पीठ हांव घालता. खंयच्या कपांत उदक काडून गेल्लें सेम कप यूज करीचें. हें घालून हांव दंपून दवरता आनी गॅस बंद कर दवरता. अशेंच दंपून एक 5 मिनटां तशेंच आसून दी. 5 मिनटां उपरांत ओपन करून एका स्पुनांत मिक्स करूंक सुरू करचें. हांगा आमकां इल्लेशें उदक उणें दिसता पूण पुरो मिक्स जावन येताना तें उदक समा जाता. जाय जाल्यार मागीर आमी मोळटाना इल्लेशें उदक घालयेत. हांगा मस्त उन आसल्यान स्पुनूच यूज करया. बरें करून 5 मिनटां एक मिक्स जाल्या उपरांत हें हांगा एक स्टिलाच्या प्लेटीक हांव ट्रान्सफर करता पुरा. आनी हांगा इल्लो वेळ निवोंक सोडिचें. कंप्लीट निवो नजो मागीर आमकां मळूंक जायना. तशें एक 5 मिनटां उपरांत हांव हें आतांत बरें करून मळूंक सुरू करता. हांवें आनीक कांय उदक घालूं ना हांगा. मळटाना इल्लेशें पीठ उब आसचें. मस्त थंड आसल्यार मळूंक जायना. हांवें हांगा लागीं 15 मिनटां म्हूण हें मळ्ळां बरें करून. चपातीचें पीठ न्हय आनी तूं कांय ग्लुटन आसना. तशें जाल्यार मस्त बरें करून आतांच मळीचें. बिलकूल हांवें उदक घालूं ना. खंयचें आमी इसरू यूज केल्लें उदक तेंच. हाच्या वयर हांव एक काल्लें स्पून तूप घालून आनी इल्लेशें बरें करून मळटा. आनी हाच्या उपरांत आमी कशें चपातीक करता तशेंच ल्हानशे उंडे करचे चपातीचे. इतल्या पिठांत लागीं 10 तावन 12 म्हणसरी चपाती करयेत. अशें हांवें हांगा पुरा उंडे करून सायडीक दवरल्यात. आनी आतां लाटचो टायम. लाटूंक हांव हांगा इल्लेशें पीठ सायडीन काडून घेता नाचण्याचें. आतां लाट्टाना हे इम्पॉर्टंट स्टेप मिस करनाकात. हर एक चपातीचे उंडे तुमी काडून घेवन परतून हांव दाखयल्ल्या प्रमाणें एक पटी फोल्ड करून बरें करून मळीचें एक 5 ते 10 सेकंडां भितर आनी परतून तें रावंड करून मागीर आमी लाटूंक सुरू करयेत. कशें आमी चपातीचें करता सेम. कितलें पातळ जाय तितलें पातळ लाटयेत. कांय जायनात कितें आमी बरें करून मळल्यांत. कांय फुटना तुमी पळयेत सायडीक आनी कितलें पातळ जावन बरें जाल्यात. आतां आमी एक तवो दवरून भाजूंक सुरू करया. तव्यार परतून सेम चपाती भाजल्या बरींत भाजचें. आनी हांगा पळयेत तुमी कितलें बरें करून फुगोन आयल्यात तें. हाका हांव वयल्यान तूप घालता. तुमकां जाय जाल्यार तेल घालयेत. घालनासतनाय भाजयेत. अशेंच हांव हांगा पुरा चपाती भाजून काडटात आसा. ही रेसिपी तुमी एक्झॅक्टली अशेंच फॉलो केल्यार बरें जातात. हे चपाती बरें येतात. पळयेत तुमी हांवें मस्त भाजून काडल्यात आनी तुमकां दाखोवन आसा हांव कितले पातळ आनी बरें आयल्यात. हांवें हांगा भेंड्याचें नुस्तें वट्टू चपाती खातेत आसा. तुमी मांस मासलें वट्टू आनी बारी बरें जातात. सगळ्यांनी ट्राय करया. थँक्यू फॉर वॉचिंग.